जाल्यो फकत एक मोडगांवचे फातोर्डा एकूच आमची म्युनिसिपालिटी जिखून आयले तेन्ना ही स्टॅटिक्स आमी दाखयले की हो प्रेसिडेंट आज पर्यंत काँग्रेसांनी वयर सरपाना फकत सकल वचत आहा हें आमी तांकां दाखयलें. आतां आमी रावतात काँग्रेस मजबूत करपाक आमचो हायकमांड डिसिजन. सो ह्या स्टॅटिस्टिक्सान तुवें तुजे हितूंतल्यान स्ट्रॉंग दाखयला बाबा हो प्रेसिडेंट आसा जाल्यार फुडले असेंब्ली इलेक्शन येयला आमी कांय जावपाना वयर सरपाना. हांवें दाखयलें आनी गोंयांतूय दाखयलां की बाबा हो कोंता येना देखून हाचो एकूय सीट तुमकां गोंयकारांनी दिवंक ना. मागीर हितून तें कित्याक आहा तो वाय तुमी सगळे एकठांय जावन ताका काडूंक सोदिना तर हय जाल्यार तुमी म्हणटाले तें कोविडा लागून एक पाट आमचे लिडर मेळपाक तांची मिटींग जावपाक वेळ वता पूण हांव रावता आयज ना जाल्यार ताका काडून कोणूय पडे पार्टी मुखार वचपाक शक्य आसा. जे सिनियर्स आसा तांकां लोक मानता तांतले कोणूय एकल्याक तरी ते घालून आनी आमची पार्टी मजबूत करतल्यात आनी इलेक्शनाक आमकां जिखपाक शक्य आसतली. सो आनी हो आसत जाल्यार हो आसल्यार आमकां चान्सू ना. कांय हो जावचें आसल्यार आमकां चान्सू ना. चान्सू ना. कित्याक आयज पार्टी दोगोय जाण मॅनेज करताय दिगंबर आनी तो. आतां एक सिनियर म्हणटाय तो ताजे बरोबर दिगंबर आसा पूण हांव न्हू दिगंबरच्या दोड्यांक साय कित्याक आयल्या काय पूण तशें जाल्यार तुमी सिनियर आसा तुमी MP आसा प्लस तुमी आसा लुजीन आसा तुमचें कित्याक आयकना तो सेंट्रल लिडर्स. हांव कितें सांगतलो आमी सांगून तांकां हांव म्हाका लागून इंटरेस्ट ना. म्हाका आमच्या काँग्रेस पार्टीन तिकेट दिवन लोकांक जोयती करून आयज हांव MP आहा. पूण जी म्हजी पार्टी जी इतले वर्सां आमी सरकार घडलोलो मागीर लुइजियन पोत्ती हाडली एनी काबार केल्या वो काबार जाता ती म्हज्यान सोंसूं जाय. स्पेशली आतां प्रेसिडेंट हय आतां आतांचें उलयता देखून हांव मुखार सोंप. ओके. आनी एकूय सांगलें की पयर पर्यंत जेन्ना हे आयले तेन्ना आमोणकारान सांगलें आमी पार्टी वर्टिकली स्प्लीट करतल्या. बाबा आमोणकार तूं कोण तुका 2 पार्ट टिकेट दिल्ली दोनूय पार्ट तूं हारलो तुका हें उलोवपाक आनी जाय तो तेंप वचपाक जाय पयलो जीक आनी दाखय आमी आय तुजे बरोबर पूण पार्टी स्प्लीट करपाची चिंती नाका. आनी तेंचे बरोबर जे आसा तांचो ग्रूप तांचो सगळे एक पार्ट पर्यंत कोण जिखूंक आनी तांणी जेन्ना गुंडरा वचनी पयलें 2 दीस पयलें पणजे मिटींग केलां आनी एनीच तांकां शिकयलां हें उलय कोण गिरीश जावं आनी दिगंबर वगैरे हेणी शिकयलां तांकां एका पार्टी लिडरांक कितें सांग करचें बाबा. सो फायनली इतले तुमी सिनियर्स आसा सगळे आसा आतां कितें जाता तुमकां एक्सपेक्टेशन आसा चेंजीस जातले म्हणून. एक्सपेक्टेशन आहा कित्याक आमकां पार्टी सर्वायव जाल्ली जाय. पयर तूं चोयलां रेजिनाल्डानूय सांगलें आजून जे आमचें MP इलेक्शन जालें जायते जाण पार्टीक हेल्प करतात कित्याक पार्टीनूय आदीं हेल्प केल्लें आसा. हे जायते जाण वयर सरले काँग्रेसाच्या टायमार पूण आजून पर्यंत ताणें सांगले भशेन आनी हांवूय जाण ते गिरीशान प्रेसिडेंटीन हे आमकां अकाउंट्स दाखोवंक ना. गिरीशान आजून दाखोवंक ना. सो यू ऑल्सो सपोर्ट दॅट वॉट रेजिनाल्ड हॅज सेड अकाउंट्साचेर आनी हें जाला तें जालां म्हणून. टू सम एक्सटेंट हांव सपोर्ट करता कित्याक जे पार्टी फंड जे आयिल्ले कोण कोण मदत करतात न्ही हय ते कितें करून मोडले खूंय मोडले म्हाका चड पयशे दिवंक ना. अजून म्हाका परत येवपाचें आसल्यार ते पर्यंत येवंक ना. तुमी ओगी कशें आसा तुमचे अकाउंट दाखोवंक ना तुजे पयशे येवंक ना आनी ते हांव कितें हांवें मुगे हायकमांडाक हें बरयलां की म्हाका दिवपाचें आसलें तें दिवंक ना हांवें हायकमांडाक लेटर केल्या. So that means there is something wrong inside the party going on. तुझे येवंक ना अकाउंट सारके ना. हांव सांगपाक तुका ना पूण एक पोस्ट की ओ बाबा अकाउंट आमकां सारके दाखोवपाक जाय आसलें. तुमी विचारूं ना. शुड बी ट्रान्सपेरन्सी. मिटींग खूंय जालें विचारपाक. मिटींगूच जायना मिटींग तुका आपयना. म्हाका केन्ना आपयतात आनीक ते आयतारा दवरतात हांव आयतारा मुगे कुर्तो लोकांक मुद्दाम दोता आयताराची ना मुद्दम जाल्यार
कित्याक तेय गोडे बिजी आसताय. आयज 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 सगळेच म्हणटा की हे तुमचे चेंजीस केन्ना जातले सगळेच जाता आनी थोडे म्हणटा जातले तशें दिसना हांकां इंट्रस्ट ना गोंयच्या लोकांचो हेजेर तुमचें कितें म्हणटा. हांव कांय म्हणना. हांव म्हणटा कोण नासल्यार लोक आयज गोडे थोडे लिडर्स तांकां चेंज नाका. गोंयच्या लोकांक जाय. आनी गोंयचो लोक मागीर टायमार दाखयतले की तुमी डिसिजन सारके लावन फावस केले. पूण जी पार्टीक लागून तुमी इतलें काम केलें इतलीं वर्सां आसा आयज पार्टी ती ढोल ड्राम्सान वयता डोंट यू फील सॅड कितें जाता पळय तें. ओ माय हार्ट इज ब्लिडींग. आय फील लायक क्रायींग कित्याक आय हॅव सीन वॉट इज हॅपनिंग. पूण करया कितें आमी आमचें सरकार हाज्या पार्टीच्या नोंदणी काडली. ओके गुंडुराव येयला तेन्ना तुमी ताका मेळ्ळे स्टॅटिस्टिक्स बा तुमी दिले म्हणून ऑलरेडी सांगला. सारकें कितें दिवपाक दिलें कित्याक हांव कितें फोटो लयना. आमी स्टॅटिस्टीक दिताय कित्याक आमची पार्टी आमकां वयर सोदून जाय. एज पार्टींत आमकां इतले वयर काडून आमी सगळीं इतले मंत्री व्हडले व्हडले पोस्ट केल्ले एज पार्टींत. हांव सुनर डिसिजन जाता जाल्यार जावपाक जाय तुका दिसता. जातली बेगीन जात तितलें बेगीन जावपाक जाय आशिल्लें तें आमच्या हातान ना न्ही. पूण ओके ह्या दिसांनी अशें चलता की दे मायट बी चेंजीस एंड यू मायट बी गिवन द पोस्ट ऑफ प्रेसिडेंट. सी हांव दिल्यार भोव खुशयेन घेतलो पूण हांव सांगना मुगो सारकी मिलाग्री करूं जातली म्हूण. जरूर हाज्या भितर 2-3 पाट बरें करूं जातलें कित्याक म्हाका 2 वर्सां आदींच निवडून दिल्लो आसा आनी सगळ्याक लोक म्हज्या बाराबर आसात जायते कित्याक आमी जायतीं पदां आसतना मंत्री आसतना लोकांची कामां केली. सो तुमच्या पार्टीन एक सजमना की तूं MP आसा वो कोण MLA आसा पूण तुमचो प्रेसिडेंट तुमी म्हणटा पळय तशें पयले देखून म्हणलेलें अनइलेक्टेड आसलो तो प्रेसिडेंट कशें. अनइलेक्टेडूय बसलो कडेन सगळ्या पेड्डेर जाल्लो मनीस. वाय अनइलेक्टेड म्हणून एके फाटी बस नासून रावता तें दुसरें पूण हो बसून सगळ्या पेड्डेर जालो मनशाक कित्याक दोताय मावने. मच ओपनली क्रिटिक्स अगेन्स्ट गिरीश. No, I'm not against him. Not at all. Please don't misunderstand me. Only I'm a lover of my party, Congress. ओके सो हाऊ सुनर यू वूड लायक टू सी दीस चेंजीस कोणूय जावं तो तूं जावं आनी कोण जावं कितले बेग्यान. हांव एकूच मागता देवा तांच्या मनान घाल जातली बेगीन करून. ओके आनी इफ यू आर गिवन द पोस्ट वॉट चेंजीस कॅन सार्दीन मेक आनी कितली सिटां देखून येवंक शकता गोंयांत. ना ते कोण पिसा तो सांगतलो इतली सिटाची पूण जरूर हांव जात तितले शुभेज हाडून आमचो सरकार करपाक प्रयत्न करतलो. हांव लोक मुगेलो स्लेव न्ही. लोक म्हाका मानता नाजाल्यार इतली जाण उलोवन की तो शापाय ग्रँडफादर तुरासो इतल्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो आसा. म्हाका लोकांचेर फेथ आसा आनी लोकांक म्हजेरूय फेथ आसा. हे थोडे ग्रूप पडे आसात तांकां हांव सांगूंक सोदतां सगळे सिनियर लिडर आहाय ते ग्रँडफादर्स इन्क्लुडींग आमचो लिडर ऑफ द ऑपोजिशन दिगंबर कामत. ओके बट वन मोर थिंग सर हाऊ कॅन यू चेंज पिपल्स मायंड कॉन्सेप्ट जे लोकांनी पयला जे लोक वाजेले आयज थोडे जाण काँग्रेस पार्टीचे बिकॉज कितें चलना तुमच्या पार्टी भितर तें करपाक कशें आतां चेंज करूं. मोदी कोण वाजेल तो कोण ना. ओली एलीस हांव कडेन रिजल्टान कोट्टा कोण वाजेला लोकांक कितें जाय आशिल्लें आनी तुमी कितें करूंक ना तेज मदें दीज आर ओपिनियन्स आनी ओपिनियन्स आर नॉट फायनल. Only when vote is there, the final thing can be seen and visualized. Today there are news like Regina, Sardines, Louisine, सगळे एक म्हणून आता कित्याक पार्टीचे वयर एका लागून एकठांय जालेले आसा हे जे तुमचें कितें म्हणणें. सी आमगे जायत पाट ओपिनियन डिफरंट आशिल्लें ते दुसरे वस्तूक लागून आज आमकां सगळ्यांक जाय पार्टी वयर सरलेली पार्टी सर्वायव जाल्ली आनी फाल्यां कोणूय चीफ मिनिस्टर जाल्लो आमी कोंत्र न्ही पूण चीफ मिनिस्टर जावपाक पयलीं पार्टी जिखपाक जाय ना ताणें बेश्टे मुखार भोंवच पडटलें आपूण फ्युचर चीफ मिनिस्टर आयकलां. हें आमकां जाय पार्टी जिखलोली कोणाकूच चीफ मिनिस्टर कोरयाय आनी गोंयांत हो सरकार जो लोकांक फास्टीक आयिल्लो आसा हे सरकारान कांय करूंक ना. लोकांक इतले कोविडाचेर ऑक्सिजन ना जावन मारून घेतले आनी हांव सरकाराक उलो मारतां
तांचे फॅमिली कॉम्पेन्सेशन दिवपाक हे कोण मेले तांच्या काल कॉम्पेन्सेशनाचे नोटिफिकेशन येयला तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा बिकॉज सेंटरान एक नोटिफिकेशन कॉम्पेन्सेशनाचें अनाउन्समेंट आसा स्टेटाचो एक कॉम्पेन्सेशनाचो खंयचो सुबेज आहा सेंटराचो सेंटर सुबेज आहा जाल्यार आमकां तितलेच दिवपाक जाय पूण ताच्या मायज दिल्या जातात कित्याक आमकां 300 कोटी आयिल्ल्योय त्यो 300 कोट्यो कित्याक उजा करनाकाय हें तुमी ओदरूस जें तो धोड धांपून येवपाक दिलें कमीत तुमी हाडूंक ना म्हणून आमगे चीफ मिनिस्टरान धोडे पयलीं उगडले जाय हें जायत आज उणी जालां 500 मोताय तें जायत आदीं जावपाचें So- पूण ताणें करूंक ना लोक मुखार सोदचे पडले लोकांनी ताचे दोडे उक्ते केले विलेजींनी लोकांनी कोविडा लागून बंद केले मागीर सरकारान केले ओके हें हांवें म्हणूंक नाका तूंय गोंयकार तुका खबर आहा तेन्ना हांव एका जुलो मारता हे कोवीड दुसरें ते आमचे डबल लायन जे हांचेर केश्यो आसा त्यो जाता तितले बेगीन फाटीं घेवपाक जाय ओके आनी वन मोर थिंग कॉम्पेन्सेशन शूड बी इक्वल विथ द सेंटराचें कॉम्पेन्सेशन maybe more not less हां equal uni equal or more but not less थँक्यू सर थँक्स फॉर युअर टायम